विश हाय तुमी बरे हाय न्हू आमी बी बरे हाय आनी चोय आतां हांव आयज हांवें केला आमगे लंचा ब्लॉगान स्टार्ट कोता लंचा केल्या दाळ आनी पापड भाजिता आनी रायस जालें दॅट्स इट आनी कांय केलो ना सारकें सिंपल आनी थोडेशें मागीर क्युकंबर सॅलड करतलें जालें इतलें दाखयता तुमकां दाळ केल्या सिंपल वे गेली ओके रेसिपी शूट केलो ना बट चॅनलाची आहा दाळी रेसिपी जायत्यो रेसिपीज आहाय चोयल्या जाता तुमच्यांनी तुमकां जाय जाल्यार वचून ओके आतां दाखयता मागीर मेळटा दाळ केल्या आनी हे पापड फ्राय करता पापड हाडले आनी तेसलें न्हू पावसा हें खावपाचें जाले पापड फ्राय पापड कोण कोणा लायक ते सांगाय पापड आनी दाळ आयचे लंच आमगेलें हे म्हळ्यार पापड बरे येताय पापड मिनी हे बरे लागताय पयलीं येताले मातशे व्हडले येताले आनी मातशे ल्हान जाले इश्ते सो आतां आमी जेयता चॅनल हाय म्हण रे हाय ओके जेयताय मागीर गांवान चॅनल मातशें केटीसी येयलोली हेका झाड कितें चोवया म्हण पावसूय ना न्हू मातशें भायर चोली एक रावंडूय जाता म्हळ्यार आतां चोयताय थिंग कितें आहा तें बरें कितें दिसोल जाल्यार घेतोलें ओके दाखयता किचन झाड घे पहिले आतां घालतो वयताय घरा कडेन मागीर मेळटाय चोय हिंगा बरें आहा थिंगा झाड चोया म्हण येयलो केटीसी ओके कोणूच दिला आमकां कोणें नेबरांनी आतां वयताय न्हांवपाक आनी चोयता म्हाका कितें जाता ओके न्हांवून बी जालां आमगेलें फ्रेंड्स जालीं आतां ती कितें झाडां लायलीं मागीर फाल घालपाची हांवें थोडेशें शूट केलां तें शेअर कोत्ता तुमचे कडेन आतां पावसा तेंपाको हाडपा न्हू ती चड हेजी फुलां बी तेश करून हाडूनाय झाडां ओके सिंपल सारकी बरी हाडया मागीर दाखयतलें म्हाका बरें दिसलें आं नको तुमकां इश लायक जाता बट हांवें हाडे बरें दिसलें म्हूण आटोली म्हूण जायते थीम जालो रावलोली ते फुलां ते बानगोडयें पडोन हांव ते फुलां मागीर ती तेंक कुयदाद चड आहा ते मागीर हेंक लेस हेंक कुयदाद दितू नाका जाताय खंयचे सिजनान ओके तेश कोन्न कांय प्रॉब्लम ना गीम पावस आनी कितें शिंयां कितें जाताय तीं झाडां सो तेश कोन्न हाडलें लेस केअर घेवपाक ओके आनी मागीर मेळटा आतां हांव विडियो एंडींग घेता हिंगासून till then bye take care love you see in my next vlog please do like share and comment okay comment सांगाय म्हणजे व्हिडिओ केश आसलोले तुमकां केश दिसाय आनी तुमकां कितको जाय व्हिडिओ सांगल्या जाल्यार म्हाका कांय प्रॉब्लम ना ओके ओके बाय गुड नाईट आता शेणान कितें सांग आतां सांग मरे गुड नाईट